मिनिस्टरी जालो आणि म्हाका उगडास आयलो की रिणाचे अरे अजून आसा मरे रीण. हांवें हांगा एन्क्वायरी केली, फिगर सगळे घेतले, एक नोट तयार केलो, फायनान्स मिनिस्टर कडेन गेलो, फायनान्स मिनिस्टर कडेन, प्रायम मिनिस्टर कडेन गेलो. दॅट लोन वॉज वेव्ड बाय मी. मिनिस्टर नासतना एक ब्रिज जालो बांदून, कोकण रेल्वेचो बोगदो बांदून जालो आणि रोखडेच लोन ऑफ गोवा वॉज ऑल्सो वेव्ड. आणि म्हाका आमचो भाऊ, माय गुड फ्रेंड, तो सांगता आपल्या भाशणांतल्यान काय दादा तुका मिनिस्टर आसतना तुका आपणे डिबेट केलो, वयल्या सभा केला तुवें, हांवें सांगलो तुका मातशें उलोवं ना. 99 I was not a minister. 98 I was minister. 1989 हांव मिनिस्टरशीप सोडला. म्हाका तिकेट दिल्ली इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी आनी हांव लागलो. तुवें म्हाका तेन्ना डिबेट केलो, खरी खबर आसा. सभा घ्या, आतां तुका 25 वर्सां जालीं मरे. कळ्ळें न्ही? ह्या 25 वर्सांत कितें कितें केलें तें मातशें सांग मरे तूं आतां. आनी तुवें जर खूब कितें केलां म्हणटा आय गिव यू अ चॅलेंज. हांव 18 months 18 म्हयने 1.5 वर्स हांव मिनिस्टर आनी तूं 25 वर्सांचो मिनिस्टर. लेट अस सिट अक्रॉस द टेबल आनी तूं सांग कितें कितें केलें तें आनी हांव सांगता हांवें कितें केलें. लेट अस सी कोणें कितें केलें. हू इज अ बेटर मेंबर ऑफ पार्लिमेंट हें लोकांनी सांगवलें. म्हाका उत्तर दिलेलें तें 8 मे उपरांत बोलया. 8 मे उपरांत बोलया. बरें 8 मे उपरांत तेन्ना तुजे कडेन डिबेट करपाची गरज ना. लोकांक तेन्ना I don't want to ridicule. Ridicule हांव कोणाक करना. बट फॅक्ट इज फॅक्ट न्ही, उलोवचें ना. आतां तुमी हांगा रिसर्च करा. अरे आज आमचो प्रायम मिनिस्टर, आयचो प्रायम मिनिस्टर सांगता, बहनों मैंने आपके लिए रिजर्वेशन बिल कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया है. आणि 10-15 वर्सां उपरांत 1/3 बायलांक रिजर्वेशन मेळोवपाक मेळटा. आनी हांवें ताका ते उलोवन गेलो तो उलयलो आनी बसलो. आनी एक म्हजी भयण कलिमोळी म्हणून मेंबर ऑफ पार्लमेंट ती खासदारी ती फ्रॉम तामिळनाडू, ती फुडें बसली. तिणें आपल्या फायलींतल्यान एक पेपर काडलो, दुसरो आनी एक पेपर काडलो. आणि प्रायम मिनिस्टर तुका आपूण उगडास करून तुका हांव दिता. रमाकांत जी खलप म्हणून एक मिनिस्टर जावन गेलो हांगा, लॉ मिनिस्टर भारताचो इंडियाचो. आणि तेणें विमेन्स रिजर्वेशन बील पयलें हाडलें 12 सप्टेंबर 1996. हें पळय तें बील दाखयलें तुवें सगळें. आनी तुवें हाडलां पळय तें हें पळय तें बील. तुवें त्या बिलाची कॉपी केल्या.